तारा मॅडम, ते पुजा अप्सरा आशिल्ले पळय, ताजो एपिसोड काबार, चॅप्टर क्लोज. पळय आमी तुमकां पयलीं सुद्दां सांगलेले, हेज्या पयलीं आमी तुमकां सांगलेले की हे थोडे दिसांक हे बडबडटले, हेजी तेजी नांवां घेतले आनी आसा तशें धापणे पडटले म्हणून. हे कांय ना, ती साखळेची मॅडम आसा पळय, कोबरीण आहा पळय, त्या कोबरिणीचें हें सगळें नाटक. कितें आसा, एक 5-10 कितले 20 जाणां अप्सरा धरलेल्यो पळय पुजा वांगडा, आनिकूय कितल्यो अप्सरा आसल्यो तांकां पळय धरलेल्यो. त्या अप्सरांनी वचोन दिसता कोबरिणी कडेन मिटींग केलें आसतलें साखळे वचोन. मॅडम सगळीं जाणां आमचे कडेन पयशे मागता, कितें करुया मॅडम अशें म्हणून. जाल्यार तिणी आतां ती आयडिया दिली, तुमी सरळ आतां कोण फुडें सरतलो. पुजान सांगलें आसतलें, तुवें ताका पळयलां, त्या पुजाच्या तोंडाक मिरी सुद्दां पडलेली ना, म्हणजे ताका टेन्शन ना. ताका खबर आहा व्हडल्या आवयचो हात आसा ताच्या फाटल्यान. तायडी आमची साखळेची आसलेली पळय, ती असो हात आसा तिजो. ती कोबरा पळय आसा ती ती महा चांडाळ. तुमकां खबर ना, तिणी तिका पुजाक फुडें काडलें. बाकीची म्हणपा लागली आमी करना आमी करना. पुजा म्हणपा लागली हांव करता अशें म्हणून अप्सरा ही फुडें येयली आनी तें जोकराचें नांव घेतलें, ताका घातलो फोंडान. तो हरशीं किद्यानू ना आनी तेज्या लोकांनी पळयना त्या फोंड्याच्या आतां देवा कडेन सांगणें केलां. तें सांगणें पळय ज्या जाग्यार तेज्या जोकराच्या जाग्यार पळय जोकराच्या लोकांनी पळय सांगणें केलां, थंय ताका बादतले आतां ते कोबरिणी. उगडास दवर तो तो जोकर पळय कसो आहा न्हू, ताका खुर्ची जाय. ते सरकार कोणाचेंय येवं, ताका खुर्ची जाय आनी ही खुर्ची ताका ही बादल्या. खंय तरी आतां तो भायलो न्हू, हाका घालया फोंडान. आनी हो जाणटोय जाला, हो बरोय ना, चल हे जोकराक मारया एक खोट बीट अशें म्हणून हें केलां. ताका तो हरशीं ह्या पयशा भितर आसचोच ना, कळ्ळें तुका. हो पयशा भितर आसचोच ना, ना जाल्यार खंय तरी कोबरिणी वांगडा न्ही कितें तरी मतभेद जाला आसतले म्हणून तेजें नांव घेवपाक लायलें. आनी शेवटी कितें जालें कितें आसा, फक्त हे सगळें न्ही लोकांक भुलोवपाचें नाटक. तुमकां खबर आहा न्ही, सांखळे रविंद्र भवनान एक 10-12 जाणां गेले, दिवपाची गरज ना तेजे कडेन, आनी कितें सांगलें त्या पुजा अप्सरान आमचे बी पयशे दिवपाचे आहा. तेतून कितें म्हटलें खबर आहा, हांसून दाखयता म्हणजे आपण आनी चॅप्टर क्लोज करता कसो. कळ्ळें तुमकां. पळयलें न्ही, ताका अशी तिडक ना कितें हें ना, तो लोकांक पिश्यान काडटा आनी आपल्या आंगा वयले कशे धुकलपाचे. नंबर 1 काम चल्लेलें आसा दोगांचें काम बरें चल्लेलें आसा. 10-12 जाणांक घेवन म्हणटा आमकांय बी पुजान पयशे दिवपाक जाय, तेंचे पळया न्हू, आमचे पयशे आमकां परतून घेवन दिवपाचें काम करा. हें बी एक नाटक म्हणजे दाखोवपाक की आमी तेतून नाच. लोक आमचे कडेन येता वयल्यान, लोक आमचे कडेन येता, लोक आमकां सांगतात की पुजान आमचे कडेन पयशे घेतल्या म्हणून, आनी आमी तेतून नाच. असले सगळे देखावे करून दाखयता. तुमकां खबर ना, ट्रान्सफर करपाक पयशे, प्रमोशन दिवपाक पयशे, सगळ्या गांवांक पयशेच पयशे. घरान पळय भितर वचून ते मेजता पळय मशीन हाडलां, तें मशीन सुद्दां खंयच्या दिसा हाडलां तें सुद्दां आमकां खबर आहा, पण आमी सांगिना. आनी तो आमचो गव्हर्नर उलयतालो पळय ना, कोबरिणींक लागून कोबराक लागून दोगांकूय लागून उलोवन गेलो. आनी कितें जालें, आतां हो पुजेचो चॅप्टर परत क्लोज कित्याक केला आतां तुका खबर आहा. सद्या शिवलें तोंड. कित्याक तेणें 1-2 जाणांची हेजी नांवां घेतलीं, तेणें आपूण नोटीस धाडटा म्हटलें, तेणें आपूण आनी कितें करता म्हटलें, कांय ना. तेज्या लोकांनी सांगणें करून घेतलें, शेवटी कांय ना. लोकांनी आतां गे बाये आमचेय पयशे गेले म्हणून पळय रोख रावल्या. तांकां 1 रुपया मेळपाचो ना, 1 रुपयाच मेळपाचो ना. लोकांनी सादूर जावपाची गरज आसा. हे अशे लोक आतां पळयना तुमकां, ते कितें तरी काडलां तेंच्यांनी मॅरिट लिस्टाचेर लोकांक जॉब दिता म्हणून. ते अक्षरशा फोर्टींग ते बी थंय बी तेंच चल्लां. पूण कोण उलयतलो, कोणाक तपासता. कित्याक सरकार आसा पळय तो लोकांक असो गुटलयता आनी असो लोकांक त्रास करता, ताका लागून कोण एकटो तें उलोवपाक वचना. आनी अशें पुजा सारकी पळय हें आसा अप्सरा भायर सरल्या हांकां हेल्प करपाक. सगळ्या बायलांचेच गँग केल्ले, तुमकां खबर आहा न्ही, सगळी बायलांची गँग सगळ्या कडेन पसरले. 17 पासून 18 पासून 19 20 केन्नाचेर हेंचेर रॅकेट चल्ला. म्हणजे लोकांनी
करप्शन करचे, हांकां पयसो दिवचो, हेंच्यांनी जाय जाय तितले 17 कोटी आमच्या पुजा कडेन तुमी चिंता. बाकीच्या अफसरां कडेन कितल्यो? म्हणजे हो काय न्हू म्हटल्यार न्हू कोट्यांनी 300-400 कोट्यांचो तरी घोटाळो आसा हो. हो पळय आजेचो बटू आहा 300-400 कोट्याचो. कोणे तरी एकदां न्ही अशेंच उलयता अशें म्हटलेलें एका रिपोर्टरान, जाल्यार खबर ना म्हाका आतां उगडास येना. 300-400 कोट्यांचो हो वेव्हार, हो स्कॅम पळय आसा जॉबाचो व्हडलो आसा. आतां कितें आसा, लोक पयशे मागता म्हणून पुजाक फुडें धुकल्ला, एका मिनिस्टराचें नांव धुकल्लां, 2 हेंचें नांव धुकल्लां. कितें जालें आतां? चॅप्टर क्लोज. आतां चॅप्टर क्लोज जालें. कित्याक? लोक मागूंक वयचे ना, लोक कांय करूंक वयचे ना. कित्याक जालें जाल्यार बदनाम जातले. खंयसर दिले, कोणे जॉब दिले, आनी जे जॉब तेंचे कडेन पयशे दिवन जॉबां पळय दिल्या, तेंकां लोकांनी बेश्टे पयशे दिवंक ना. खंय तरी तेंच्यांनी जॉब दिल्ले आसा, हे कोब्रिणीन केल्ले आसा, म्हणूनच लोक तेंचे कडेन सामके फाटीक लागले की जॉब हेंचे कडेन मेळटा म्हणून. पण मागीर हळू न्हू जॉबां दिना जाले. लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलें, हायकोर्टान बी लोक गेल्ले. तुमकां खबर आहा स्कॅम चल्ला, अमक्याक मेळटा तमक्याक मेळटा म्हणून. हायकोर्टान जेन्ना गेले तेका लागून मागीर तें काम न्ही तेंचें उरलें. खंय तरी तेंचें तें काम उरलें, कोण तरी हायकोर्टान बी गेलो म्हणून. नाजाल्यार ते अशेंच जॉब अशें वांटून वयतले आसले. तुमकां खबर आसा PSI जावं, PWDचे इंजिनियर जावं, मागीर मामलेदार जावं, डेप्युटी कलेक्टर जावं, सगळे पैसा फेक तमाशा देव. तेतून मेन सूत्रधार आसा ती आमची कोबरा, साखळीची कोबरीण. आनी ह्या पुजा नाटक करपाक, चॅप्टर करपाक हिका धाडला. आनी ते मिनिस्टराक बदनाम केला आनी 2 ऑफिसरांक बदनाम. आसतले मातशें त्या ऑफिसरांचे कितें तरी लागे बांदी आसतले, कोणाक तरी घेवपाक जाय ना म्हणून. ह्या तर ते 2 ऑफिसर कोबरिणीचे आयकनासतले म्हणून तांकां बदनाम करपाक हें सगळें रचयलां अशें आमकां आतां दिसूंक लागलें. पळयलें न्हू नाटक. तुमकां खबर आहा न्ही कोबरीण पळय आसा न्ही ती कात सोडटा. नाग नागीण हे सगळे स्वरूप पळया तेणी आपली कात सोडटा. आनी ह्या पुजा सारक्या अप्सराक फुडें केला आनी कात सोडल्या जॉबाची. म्हणजे लोकांनी आनी ते पयशे विचारप न्ही. 17 कोटी पुजा कडेन, बाकीच्या अप्सरां कडेन कितले कोटी? 300-500-400 कोटी. हे इतले कोटी ते कोबरिणीन पचयले. हेंच्या ताळ्यार कितें तरी घातलें आसतलें मातशें, बाकीचे सगळे पचयले आनी आपली कात अशी देंवयली आनी आपूण सुशेगाद रावली. ना जाल्यार म्हाका सांगा त्या मिनिस्टराक कित्याक देंवयलो ना? ते ऑफिसर आसा तांकां कित्याक सस्पेंड केलें ना? प्रूफ ना म्हटलें आनी धापली, फायल धापली, कात देंवली. कोबरिणीन आपली कात देंवयली.